From the moment I saw you, my world found its way. Tiny hands reaching, your fingers in mine. You're the light in my days, my joy every night. I'll hold you forever with all of my might. When you fall, I'll be there. Every step, every prayer. In your laughter, your tears, I will stand by you here. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go. When the world feels too heavy, too hard to bear, know that I'm with you, my love everywhere. Through the highs and the lows, the battles you fight, I'll carry your burden, I'll be your light. When you're lost, I'll be near. In your dreams, I'll appear. Through the pain, through the years, I will stand by you here. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go. Time may pass, but love will remain. Through every storm, through joy and pain. No distance too far, no mountain too high. You'll always be mine, beneath the same sky. Come to Bethlehem and see. More than a story, it'll set you free. Are you tired of the running? Are you tired of the shame? Baby born in a manger's gonna break every chain. Angels fill up the heavens with the sound of his name. Gloria to the promised one, to the only Son. Gloria, now the peasant king changes everything. Oh. Angels we have heard on high pierce the silent midnight sky. प्रकाश पंकोला बाळोक जाला मागीत आमच्या सुगंधी पोला गुलाब फुलला घरात आमच्या
आमच्या प्रकाश वांकोला बाळो गुजारा A very good afternoon, ladies and gentlemen. Dev Produn Pardi Bomogacha Manestano Manestinino. Ani Aitaracha Hiasobit Disa. एक बहु अपूर्वयसो संभ्रम संभ्रम छाक आम्ही सोमेस्ता हांगासर जमल्या. सैर्यानो कशी आसात तुम्ही? कशी आसात? कार्याक सुरुवात केल्यांगी? Yes. A very good afternoon, ladies and gentlemen. 14th January 2023. Two hearts, two lives, joined together in friendship, united forever in love. And the Almighty have blessed them with a baby boy, and they are very happy to celebrate this wonderful moment. Waimogachano, Generachi Souda Tarik 2023 iswi, Don Kudi, Don Kalza. काळजांत हजारो आशा घेऊन मोतींत हजारो स्वप्न स्वप्नेवन लग्न बेसांत एक वोटलेली कुटुंबाजीनी एक वेंग मारलेली रॉयल आणि प्रीतिका तांची काजरी जिनी त्या सर्वेस्पर देवान संपूर्ण केल्या पवित्र केल्या आणि त्यांच्या हाती एक बाळ देवान फावो केला आणि या बाळाक येदुळस यस इगर्जेंत पवित्र स्नान दिला पवित्र सभेचो सांदो केला आणि हांगासर आमच्या संप्रदाय प्रमाणे या बाळाक हांगासर पाळण्यान दवरच्या या कार्याक आमी समेस्त हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक कुटुंबदारांचे तर्फेन हांव मोगासो येवकार मागता अभिमानान तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत करता कार्यांत क्रियाळ तरान वांटो घेवंक खंडीत जावन तुमी तयार आसात तर एक दोन घट्ट ताळयो दिवया आमकां समी स्वागत म्हणया घट्ट ताळयो मोगोचे न्हू थँक्यू देव बरें करूं आणि मोगोचेनो सिल्वा गेलें कुटुंब आणि रोजच्या गेलें कुटुंब आशेव नासलें उस्क्यार खेळच्या एका बाळा खातीर लालेव नासलें अंगणांत उदकाण मारच्या एका भुरग्या खातीर आणि हे बाळ फावो जाला देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जोडें देवाचें देणें हातीन घेवन थंयसर आसा रॉयल आणि प्रीतिका तर तांकां ह्या कार्याक हांगासर ह्या सोव्याक स्वागत करच्याक तुमी आयती आसात नांदगे आयती आसात आर यू ऑल रेडी येस तर एक गेडीभर आमी समेस्त उबीन जावया सट्ट उबीन जावया तोंडार इल्लोसो हांसो हाडया भायर सकयल्या हॉलान मस्त कार्य जावन आसात पूण तांच्या कार्यांच्या मोदें आमचो आवाज हांगासर तांकां पावोंक जाय दोन घट्ट ताळयो दिवया ताळयांच्या शिवरान जेसनाच्या संगीताच्या नादान ह्या सोड्या बालशी सभे हांगासर स्वागत करया एवरीवन मोगशनो थोड्या वर्सां आदीं रॉयल आनी प्रीतिकाक हात्याक हात दिवन वेदीक सट्टन आमी सांतोस पावुल्ल्या दोगांच ती आसली पूण आतां दोगां आसली
त्या घांसल्यान तांच्या हाती बाळ पळोवन तुमकां खुशी जाली गे? खुशी जाली गे? झाली जाल्यार घट्ट वय म्हणा, दोन घट्ट ताळयो तांकां दिवया आनी एक गिडभर आमची बसका आमी स्वीकार करया. एक गिडभर बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. वय मोगचिनो, जानेवारीचे 14 तारीख 2023 इसवी म्हळ्यार हांवें स्वप्नां आरावन काळजांतली बोगनां एकठांय करून लग्न बेसांत एकवटलेली. आवयपणाचे आनी बापयपणाचे देण्याक ती आशिल्ली आनी आवयपणाचे आनी बापयपणाचे देणे आज हांगासर फावो जाला. रॉयल आनी प्रितिकाच्या हाती एक सोबीत चेरको भुरगो आसा. ह्या चेरक्या भुरग्याक आमच्या कुटुंबाक हांगासर स्वागत करच्याक आमी समेस्ता हजर आसा. खंडीत जावन तांकां संतोष जाला आनी येदोळूच ह्या बाळाक ह्या देव तेंपलांत भेटयलां, एक सोबीत नांव दिलां. तें नांव थोड्यांक कळीत आसा, थोड्यांक कळीत ना आनी आमकां समेस्तांक आशा आसा तें नांव कितें म्हणून पळोवंक आयकोंक आनी ह्या फुडां ह्या बाळाक आमी बाळशें भुरगें म्हणचें नांव बगार त्या नांवान आमी आपयतले. तर आर यू ऑल रेडी? त्या बाळशेचें नांव रिवील करच्याक तुमी आयती आसात? येस, कम ऑन. रॉयल आनी प्रितिका तुमी त्या कुशीन वेचे आनी ह्या बाळाचें सोबीत नांव आसा तें नांव आमकां समेस्तांक कळीत करचें. Yes. रॉयल आणि प्रितिकानं एक अपूर्बायेचें नाव तांच्या बाळाक विंचलां. हांवें तें नाव ह्या संभ्रमांत सांगचे फुडें रॉयल आणि प्रितिका तुमी दोगांयनी सांगता ह्या बाळाचें नाव तुमच्या तोंडांतावन आमकां समेस्तांक कळीत करचें. इथन. येस, इथन डिसिल्वा म्हणल्या नांवाखाल ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिलां आनी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वोर्तांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या समाजेंत इथन म्हणल्या नांवाखाल हें बाळ वाडटलें. दोन घट्ट थाळयो ह्या कुटुंबाक आमी दिवया. तर मोगचिनो हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक ह्या कुटुंबाच्या नवी तुमकां मोगासो येवकार मागता. प्रत्येक जावन कुटुंबाची वडीलां आसात हांगासर. बोमनेस रॉकी डिसिल्वा आनी बोमनेसीन लिना डिसिल्वा, तशेंच बोमनेस मायकल रोच आनी बोमनेसीन आयडा रोच, ह्या दोनूय कुटुंबाच्या तर्फेन जमलेल्या तुमकां समेस्तांक हांव मोगासो येवकार मागता. अभिमानान तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत करता. हांगासर हजर आसा वडेचे गुरकार बोमनेसीन आपुल लोबो, तुमकांय हांव मोगासो येवकार मागता. दोन घट्ट ताळयो तांकांय आमी दिवया, तांकां आमी मोगासो येवकार मागया. सर्वेस्पराक अर्गां दिवया. बाळा खातीर आमची मागणी भेटोवया. एक गेडभर उबीं जावया, मागण्या विधींत वांटेली जावया. उपकार मागता वडेचे गुरकार बोमनेसीन आपूण लोबो संगी सांगात्यांनी हांगासर मुखार येवचें आनी ह्या मागण्या विधींत मुखेलपण घेवचें. जे कोण मागण्या विधींत वांटेली जातात हांगासर मुखार येवच्याक विनंती करता. भगवंत कृष्णाचें कुरबें निवारक आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतले बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सृष्टी आनी मनशां रचणारा तुजे सिरशी येवंक आशेता. संसार तुवें रचलोय, सुंदर तो केलोय, रावळे सारके नेटोन मनशाराय केलोय. होगळी तुका सदां फावो हे रचणारा. ये देवा मोगळा तारुका, सृष्टी आनी मनशां रचणारा तुजे सिरशी येवंक आशेता. सोम्याच्या बुडव्या मरी कोबार हाडले, नमान बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी पोळ जगसचें जेज. आबळे समेची साकर, नमान बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी पोळ जगसचें जेज. भगवंती देवाचे मे आम पसोत विनाती कर.
मागया येसम्या बुडवेच्या इजबेवरी तुझ्या पुत्रा क्रिस्ता मनशापन घेतल्या मी जाणा जाल्या ताच्या कष्टाने कुर्सारवी जीवन पाच्या आनंदाक आम्ही पावसले तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणीन वोत म्हूण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुन्या मरी पाहता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देवा गिरव्या बड्या म्हज्या रखण्या सिरगेंच्या देन म्हाका दिला तुज्या तब्येत म्हजी मोजूच बडाय म्हाका राख सांबाळ ससनसो विश्व जी तांकां येसम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर पंगून दी समाधान तांणी विशय घेवन दिता ससनसो विश्व जी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाश तांचेर पंगून दी समाधान तांणी विशय घेवन दिता ससनसो विश्व जी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाश तांचेर पंगून दी समाधान तांणी विशय घेवन दिता आतां देवाचें उतर आयकूया जेजू ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद दिता आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सशी हाडली पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेस्टायलें हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सशींक येवंक सोडा तांकां आडाय नाकात कित्याक देवाचें राज तसल्यांचें ससय सतस हांव तुमकां सांगतां जो कोण देवाचें राज एक ल्हान भुरग्यां परी मानून घेना तांकां तातूंत रीग आसची ना उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरलीं आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो देवाचें उतर नियाळ कुटुंबांतलें भुरगें जल्मताना ताच्या आवय बापेक सैऱ्यांक आनी शेजारच्यांक वरतो संतोश जाता भुरग्यांच्या देण्या मुखांतर देव आपलो मोग काजारी जोड्यांक तांच्या कुटुंबाक आनी पवित्र सभेक दाखयता इतन भुरग्यांचें देणें नातल्या हण्णान एल्कानान पत्नीन देवा लागीं भुरग्यांचेर देण्या पासून परतलें देवान तिचें मागणें आयकलें आनी तिका एक चरको भुरगो सामुएलक दिलो मोगाळा बापा आयच्या दिसा पयस स्नान घेतल्या इतनाक तुज्या गोपान सांबाळ शगुनांनी ताका नेटय आनी तो वाडोवन येतानासता तुज्या पुताक जेजूक लागशिल्ल्यान वळखूंक तूं ताका फावो कर म्हूण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या प्रतिवान बापा जशें तुजो पूत मोरया आनी जुजेच्या भक्तिवंत सावळेंत ल्हान व्हड जालो गी तशेंच पयस स्नान घेतले हें बाळशें ताच्या आवय बापायच्या जतने काल वाडो आनी ताची आवय बापाय तांच्या मोगाच्या सावळे काल इतनाची जतन घेवं म्हूण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या दयाळा बापा इतनाच्या पोदर मोदरणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांच्या शिकवणे आनी देखी वरवीं इतन आमच्या कुटुंबांत आदर्श व्यक्ती जावन दी म्हूण आमी मागता आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या काकुळदारा बापा सोर भुरग्यांचेर तूं तुजी मोगाची दिश्ट घाल तांणी तांच्या आवय बापायक विधेय जावन तुज्या पुता जेजू बरी कुडी तांणी जानवायेन वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या सर्गींच्या बापा सोर कुटुंबा पासून आमी मागता आमच्या कुटुंबांनी शांती समाधान राज करूंक आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूंक आमी तुजे लागीं मागता आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आनी पांगय सर्गीता उजवाडाचें तुजें गीत येतूं बापा दोबळ्यांच्या येतूं दाता धेन्यांच्या येतूं दिव्या काळजाच्या सुंदरा येवल्या आत्म्याक दुलोप तूं सैर्या स्वादिकर्या विशिपा वैशिव तूं बाबू तेल्या सावळी बोतान सुकतेल्या बुजवून करी रडतेल्या
उजवाडा संपूर्ण बरे आत्मिक परिपूर्ण तुका पाथे तेल्यांचे नामन शांतय कायिल्ले इल्ले वाईटा पडनासले नासल्या तुझो धीराधा दूतून सकळ मेळले बेजय सकळ सुकुल्ले थांबय सकळ घोटले सकळ घोट झाले शेकी सकळ तण झाले वाटी पोरतीन आड गेले लाभय तुझ्या वार्तांच्या तुझे राशियोन पातेल्या पोवी तुझी साधेनी लाभय तुझी गुणांचे पोन लाभयाम काम बोरे मोन पावय सुखात सस्नाच्या मोगाळ पुत्राल सोवे अंगवार मले आशीर्वादी वामका बगीन कुर्सच कुरवेन निवारं काम चिदवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नबी आमेन. देखील बस का स्वीकार करच्याक विनंती करता व मोगान मुखार येऊन हांगासर मागण्यवेदीचे मुखेलपण घेतलेल्या बडेचे गुरकारनीक सांगत दिल्ल्या सांगत्यांक देव बरें कर म्हणटा आणि मोगाच्या एकेनपणी ह्या मागण्यवेदींत तुम्ही वांटेली जाल्यात तुमकांय हांव देव बरें कर म्हणटा. हांगासर मस्त जाणां मालगडी आसात. कितल्या जाणांक नात्रां आसात हात वयर घाला पळया. येस कितली एक गे ओके दोगां एक मागीर कितली जाणां नात्रां चौगां चार जाणां चौगां चार जाणां नात्रां एक मागीर कितले जाणां नात्रां मोजतात गे लेख करता गे पळया राव तेगां दोगां दोगां ओके मागीर तेगां आणि मुखार जावची आहात गे ओके वडना जाल्ली मात नात्रां ओके तेगां नात्रां मागीर 9 जाणां नात्रां 4 जाणां नात्रां मागीर 10 जाणां नात्रां आसात ओके 4 जाणां दोगां कितली 11 गे ना नात्रां गे ओके ते 10 जाणां आसात मागीरची नात्रां लेखन जालें गे कितली जाणां आसात 14 जाणां नात्रां आसात खंय वय प्रितिकाची व्हडली माय मो वय मागीर तुमचें नांव रिताबायक 14 जाणां नात्रां हांगासर आसात. एक दोन घट्ट ताळयो दिया पळया 14 जाणां नात्रां आणि हांवें पळयलें नात्रां कितलीं आसात म्हणून विचारतना आब आनी व्हडली मायच्या तोंडार तो हांसो पळया कितलो संतोष पळया वय मो. आनी हांगासर कितलीं आसात वय पंतुराय आसात वय मो आनी एक पंतूर हांगासर आसा ते मागीर आमी पळया पूण पंतूर हांगासर आसा तिका पूण 14 जाणां नात्रां आसात. आनी हांगासर आब आनी व्हडली माय जाल्यान भोव मनीस रॉकी डिसिल्वा आनी लिनाबाय पळया एक गेडेभर हांगासर येवच्याक विनंती करता. तशेंच मायकल रोच आनी आयडा रोच देखून तुमी हांगासर एक गेडेभर येवच्याक विनंती करता. येदोळ म्हणसर पप्पा मम्मी डॅडी मम्मी मात्र असली आसता न्हू आब आनी व्हडली माय जाल्यांत आजो आनी आजी हांगासर जाल्यांत वय मो तांकां एक दोन घट्ट ताळयो दिया पळया. बरें कर न्हेसल्यांत सोबीत ड्रेस कोड आसा हांगासर ब्लू ब्लू दिसतात बारी संतोष तांकां या कितेंय जावं. आनी हांगासर पोदोर्न आनी मोदोर्न आसात या डेरिक आनी रिशल या तुमी हांगासर येवचे. तांकां आज डबल प्रमोशन जाला कळ्ळें डबल प्रमोशन उलया तांकां आज डबल प्रमोशन जाला. कितें डबल प्रमोशन माम आनी मामी जाल्यान ताचे सवे पोदोर्न आनी मोदोर्न जावन हांगासर ती आसात. तांकां एक दोन घट्ट ताळयो दिया पळया. येस आनी हांगासर आनी एक बाप्पू आसा या रायन बाप्पू जाला तो ताका एक दोन घट्ट ताळयो दिवया. आनी आनी एक माम आसा हांगासर एरिक तांकां एक घट्ट ताळयो दिवया. येस रॉयल
आणि प्रीतिका डन मध्य रावा पळ्या तुम्ही इल्ले त्या खुशीन वसा सोबित कुटुंब बळशाक हांगासर स्वागत करच्या काही ते आसा हांके एक दोन गट्ट ताळयो दिव्या आणि या बाळाक हांगासर बेसावून दिवच्याक आयती आसा पहिले विनंती करता रिताबाई मलगडी मनीस देखून तुम्ही पहिले मुखार येऊनचे आणि पहिले बेसावून दिवचे. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul. आमच्या सोबत मन देख बाप रोशन कोरडेरो तुमका कुटुंबाच्या तर्फेन हांव मोगाचो येवकार मागता दोन मोगाच्यो ताळयो मन देख बाप रोशन कोरडेरो बापांक दिवया तांकां आमी मोगाचो येवकार मागया तुमकां मोगाचो स्वागत मागता आसतना देखून तुमी मुखार येवन ह्या बाळशाक देवाचें बेसांव दिवच्याक विनंती करता. एक घडीभर आमी सोमेस्ता उबेन जावया आमचो उजवो हात ह्या बाळाचेर उबान धरया या जगबाप ह्या बाळशाक बेसांव दिता आसतना देवाचें बेसांव ह्या बाळाचेर आमी मागया. मोगाशनो आयच्या दिसा ह्या इथन डिसोजाच्या पडलंदोच्या संदर्भात आमच्या सरांक आसा सुरेश पोरू आनी देवबाप ह्या भुरगेचेर आशिर्वाद घालूं सर सांता भोगता आंज बडवे तशेंच ह्या भुरग्याक कितें जाय तें सगळें ते देवदूत तेचेर ताका राखून दी आनी सांबाळी सर पदीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुजेर आशिर्वाद घालूं आमेन. थँक्यू फादर देखून बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. आणि मोगचनो येदोळ सवे सारलें सबार जणांक नात्रां आसात आनी कंडी जावन आजो आजयेन बाळशाक पळण्यान दवरता आसतना या न्हिदायता आसतना गाणां तुमी गायल्यांत आसतले. कितल्या जाणांक गाणां येतात आत वयर गळा पळया कितल्या जाणांक गाणां कळीत आसात की एक गव्यांगी बाळा खातीर गव्यांगी इतना खातीर एक गाना आमी गव्यांगी बडच्या गव्यांगी अडकुलो रे बुडकुलो येता गे अडकुलो रे येता मो गव्यान सीद गे कम ऑन हियर वी गो अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बायेखेर बाबू जला फिरंगी रुपासो गाना गाताना वगेत रावंक ना खंय कितें करूंक आसा बबे बाजूक आस खंय कम ऑन हियर वी गो एवरीवन सांगाता अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बायेखेर बाबू जला फिरंगी रुपासो कम ऑन एवरीवन अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बायेखेर बाबू जला फिरंगी रुपासो अंगणांदरार सुरंगार करा इंदा सोपासो बायेखेर बाबू जला फिरंगी रुपासो सकता सांगता अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपासो बायेखेर बाबू जला फिरंगी रुपासो बायेखेर बाबू जला आंजा रुपासो फिरंगी रुपासो न्हय आंजा रुपासो बाबू जाला आनी ह्या बाबूक आमी येदोळस बेसावून दिला आनी हांगासर पळण्यान दवरूंक आसा देखून आयडाबाई बाळशाक घेवन हांगासर येवच्याक विनंती करता. आयडाबाई त्या बाळशाक आतां लिनाबायेच्या हातीन तुमी हातांतर करच्याक विनंती करता. दोन घट्ट ताळयो दिवया मोगचनो दोन घट्ट ताळयो दिवया. रॉयल आनी प्रितिका मुखार सरचे पदोन मदोन आजो तुमी हांगासर मुखार येवचे देखील मुखार येवच्याक विनंती करता आनी सक्ता सांगता थंयसर वेचे पळण्या सरशी वेचे आनी पळण्या सरशी वचून त्या बाळशाक पळण्यान दवरच्याक विनंती करता. सिरल्याच्या रुपान कवळ्याच्या अवकान
सरपाच्या चतुरायेन कोल्याच्या कुशलकायेन आजा आजयेक आवय बापायक पदोन मोदोरनीक आनी सट्टांक बरें मागोवन बांबयेंत तातीकर बाळा म्हूण सांगून आज्यो बाळशाक पळण्यान दवरतले आनी तिन्स बोगणां घेवन आयडाबाई आनी लिनाबाई सांगात धरचें दोगांयनी बाळशाक आयडाबाई सांगात धरचें आनी पळण्यान दवरता दोन गट्ट थाळयो दिवया मोगोच्यो न्हू गट्ट थाळयो दिवया Come on. ल्हान भुरगीं आसल्यार मुखार या पळया कितले जणी भुरगीं मुखार आयल्यात पळणें दोलोवच्या इतनाक हांगासर दोलोवच्या लागीं लागीं नाका म्हाका एक्झॅक्ट कितले जाण आयल्यात पळय कितले आसात प्रितिका 17 गे 17 भुरगीं मुखार आयल्यात दोळे हांगे एक आसा 18 वय मो तितलेंत भुरगीं तुमकां जावन दी म्हणून आमी आशेता दोन गट्ट ताळयो दिवया तुमचे कुटुंब संतोषान बरो बाळशे सवय आनी मुखार आयिल्ल्या सगळ्यांक स्वीट्स दिवचे चॉकलेटां दिवचे चॉकलेटां घेवन सक्कड भुरग्यांनी तुमचे बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता The richest couple in the world is not the one who has dollars in their pocket, but is the one who has a kid in their family. वय मोगचनो अपूर्बाईची सांगणी ही जाणारी म्हणटा संवसारांतले ग्रेस्त जोडे कंचेंगी म्हळ्यार बोल्सांत पयशे या डॉलर आसले न्ही बगार कुटुंबांत भुरगें आसलेलें जोडे म्हणून आनी आज रॉयल आनी प्रितिका संवसारांतले ग्रेस्त जोडें जालां तांच्या हाती एक बाळ देवान फावो केला आमकां सोमेस्तांक खंडीत जावन संतोष आनी ह्याच संतोषान हांगासर आसची गोडशी केक कतरच्याक ती आयती आसात रॉयल प्रितिका हांगासर मुखार येवचे सिल्वा गेल्या आनी रोशन गेल्या कुटुंबांत एक बाळ जल्मला इतन म्हणल्या नांवा काल ताका ओलायला पळण्यांत ताका धलयला आनी हांगासर हो संतोष आम सोमेस्त संगत वांटून घेवच्याक कुटुंब आयते आसा येस रॉयल प्रितिका रेडी गे आर यू हॅपी येस आर यू ऑल हॅपी दाला केनू जिंक आर यू ऑल हॅपी येस दोन गट्ट ताळयो दिवया कम ऑन हियर वी गो 3 2 and 1 let's celebrate ओढाविनंदन चरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान ओढाविनंदन चरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान मोगाच्यो झरी तुमच्या काळजांनी उमाळून उमाळ्या झरी मेळून दर्यो जावन थँक्यू सो मच दोन गट्ट ताळयो तांकां आमी दिवया सकट कुटुंबाक उल्हास पटोवया
आनी मोगोजन होस्त संतोष होस्त मोग कुटुंबान बाळ इल्लो हो उल्हास आमचे सवय पावोवच्याक थंयसर आयते आसात. कोंकण केटरर्स, over to you. वट्टाक फुलांची सोबाई, आकाशाक तारांची सोबाई, दर्याक लारांची सोबाई, तर कुटुंबाक भुरग्यांची सोबाई. एक भुरगें कुटुंबाक बेसांव समाजीक अलंकार आनी हे बाळशें दोनी कुटुंबांक फावो जाला. आमकां सोमेस्तांक संतोष. ज्या दिसा आमकां सोमेस्तांक खबर मेळ्ळी रॉयल आनी प्रितिकाक चेरको भुरगो जाला म्हणून आमी सगळ्यांनी सेलिब्रेट केलें. खंडीत जावन आमकां सगळ्यांक खुशी जाली. तांकां फोनाक केली, मेसेज धाडल्यो. रॉकी अम्मान सगळ्यांक फोन करून सांगलें हांव आप जाला म्हणून. मायकल अम्मान सेजरांक पुरा हांव आप जाला म्हणली खबर दिली. पूण आज हांगासर उक्त्यान आमी जमल्या वाचता ह्या जोड्याक आनी कुटुंबाक बरें मागोवंक ह्या कुटुंबान वेंचल्या एक व्यक्ती. फादर मुल्लर्स हांगासर रेडिओलॉजी डिपार्टमेंटांत सेक्रेटरी जावन वावर दिवन आसा आनी ती आसा मिसेस ज्योती पिंटो. देखून तुमी मुखार येवन ह्या जोड्याक बरें मागच्याक विनंती करता. रॉयल एंड प्रितिका, कंग्रॅच्युलेशन्स. एक देवाचे देणे तुमच्या लाईफांत देवान फावो केला. कीर्तनगारांत कीर्तन 127:3 अशें म्हणटा. कीर्तनगार अशें वर्णिता, भुरगीं सर्वेस्पराचे देणे, कुशीचे फळ ताचे दान. सो हे देणे तुमच्या जिवितांत देवान फावो केला. एक प्रेशियस गिफ्ट. ह्या बाळाक इथन म्हणून तांणी नांव दिलां. इथन म्हळ्यार हांवें मिनींग विसरलें काले म्हणून. कित्याक म्हळ्यार म्हाका नांव कोणेंय सांगतना हांवें फस्ट मिनींग विसरचें. कित्याक म्हळ्यार नांव एक कन्फेशन. तुमी सदांय भुरग्याचें नांव आपयतना त्या भुरग्याक तुमी तें जावन काले मिनींग आसा पळय तें आपयतात. सो इथन म्हळ्यार स्ट्रॉंग आनी लॉंग लिवींग. काही खुशी जाली म्हाका इथन म्हणून. स्ट्रॉंग आनी लॉंग लिवींग ते भुरगें जावन आसा. सो हांवें म्हणलें देणे म्हणून. सो देवाचें एक गिफ्ट तुमच्या जिवितांत आयलां. खंडीत जावनी तुमच्या जिवितांत एक संतोष आनी तुमच्या फॅमिलीक एक संतोष देवान तें दिला. सो आमी सगळ्यां एक्चुली बरें मागोवंक म्हणून आयल्या. सगळ्यां तांच्या संभ्रमांत वांटेली जावंक म्हणून आयल्या. तातूंत म्हाका तांणी भुरग्या विशयांत आनी ह्या कुटुंबाची एक ल्हान मोठ्यान वळख करून दिवंक म्हाका तांणी विंचला आनी ह्या कुटुंबाची वळख करून दिवंक हांव हांगा उबी आसा. सो हांव दोनी कुटुंबाची वळख म्हळ्यार प्रितिकाची आनी रॉयलाची एक कुटुंबाची वळख करून दिता. इथन असो डाडा जावन आसा मिस्टर रॉयल डी सिल्वा. परगांवान तो वावर दिवन आसा. आनी मम्मा जावन आसा प्रितिका रॉच. आनी तशेंच रॉयलाच्या सायडीची माय आनी आप जावन आसात मिस्टर रॉकी आनी लिना डी सिल्वा. सॉरी इल्लें तिशी निशीन जालें. सो हांवें बरयलें तें म्हाका दिसूंक ना बरयलें. सो आनी प्रितिकाचे सायड माय आनी व्हडली माय जावन आसात मिसेस आयडा आनी मायकल रॉच. आनी दोनी सायडीचे आब आनी व्हडली माय एक घडी भर उबे रावचे आनी तुमचे मुखामळ पळोवंक अवकाश करून दिवचे. आनी तशेंच बाप्पू जावन आसा रायन डी सिल्वा. तुमी उबे रावचे. आनी इश्ल्या सायड माम आनी मामी मिस्टर डेरिक आनी मिसेस रिशल तुमी उबे रावचे. आनी तशेंच धाकटो माम एरिक रॉच. सो हें जावन आसा ह्या कुटुंबाचें एक मोठ्यान वळख. सो हांवें म्हणलें फस्टच सांगतना भुरगीं देवाचे देणे आनी कुशीचें फळ ताचें दान म्हणून. सो एक आमी सगळ्यांक आतां एक गिफ्ट हाडून येतना आमी कशें हाडटा. कोणाक म्हणे आमी गिफ्ट करीचे जाल्यार आमी कशें थिंक करता बऱ्यांतलें बरें दिजें. आमी आतां आमकां काणगे येतना मनी तितलें चिंतिना. बट आमी दुसऱ्यांक गिफ्ट करतना बरें जायचें सोबीत आसाचें आनी बरें म्हळ्यार मॅटिरियल कशें आसा बरें आसा गी पळयता. प्रॉडक्ट कशें आसा पळयता. तर देवान आमच्या जिवितांत गिफ्ट दिलां जाल्यार तर कशें आसतलें.
भलायकेचे खुशयेचे आनी ब्लेस्ड जावन आसा तें आमकां केदाळय ब्लेसिंग जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां रसलें देवान आतां देवान आमकां एक देणें दिला जाल्यार तो रसतना तशेंच तर वचून आसता भलायकेंत आनी समृद्धेंत हर एक त्या भुरग्याक दिवन आसता कशें जेजू जल्मातना ताका कितले गिफ्ट्सांनी आयिल्ले तर तें एक एग्जाम्पल जावन आसा आतां एक भुरगें जल्माला म्हणटा इतले गिफ्ट्स आयला जाल्यार तर देव आमच्या भुरग्याक कितले रेडी करनासतना रसुलो देव कंडी जावनी पोसता आमकां भुरग्यां विशयांत टेन्शन काणकोणचें गरज ना हांव एक थोडे टिप्स म्हज्या लायफांत हांवें काले हें केल्लें म्हळ्यार म्हज्या लायफान प्रॅक्टिकली हांवें केल्लें तुमकां दिवंक कशें येता कित्याक म्हळ्यार हें म्हाका एक जस्ट एक सांगचे खातीर हांगा उबें रावंक नाका म्हळ्यार प्रॅक्टीस वॉट यू प्रीच म्हणटात सो आमी कालें करता पळय तें मात आमी अनेकल्याक सांगीत ओट्टारे आमी एक कालें सांगिजे म्हणून सांगचें न्ही सो आतां भुरगीं म्हळ्यार कालें फस्ट भुरगीं आसा तांकां कांय गोत्तू ना दे आर वन ब्लँक पेपर सो त्या ब्लँक पेपरार तुमी कालें बरयता गी तें जावन आसा सो आतां हांवें म्हणलें सगळें देवाचें रेस्पॉन्सिबिलिटी कित्याक म्हळ्यार देवान दिला तो पोसता तर आमचें रेस्पॉन्सिबिलिटी कालें एज अ पेरंट्स आमचें रेस्पॉन्सिबिलिटी कालें सो एक भुरगें आमच्या म्हळ्यार जिवितान देवान दिला जाल्यार त्या भुरग्या वयर आमी कालें पुरो करीचें म्हळ्यार ते एक ब्लँक पेपर एक कन्नडान सांगणी आसा मनेये मोदला पाठशाले ताये मोदला गुरू सो अशें म्हळ्यार म्हजे कडेन तुमी विचारल्यार म्हाका एज्युकेशनाच्या की मोस्ट इम्पॉर्टंट आमी घरा कालें तांकां मॉरल शिकयता आनी कशें आमी स्पिरिच्युअली तांकां वाडयता तें इम्पॉर्टंट कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां एक मॅन्युअल दिला तांकां आल्या मॅन्युअल गोत्ता गी संवसारांत जियोंक एक मॅन्युअल आसा गोत्ता गी तुमकां बायबल सो बायबल आमच्या जिवितांत एक कंपनीचे प्रॉडक्ट येता ना ताका एक मॅन्युअल येता गोत्ता गी कशें आमी ते प्रॉडक्ट यूज करचे तशेंच तुमी हर एक पुस्तक तें ओपन केल्यार हर एक वर्स जावं पुरो हर एक आमकां ल्हान तावन म्हाताऱ्या मुसोरी कालें पुरो तातूंत जाय आमकां कशें जियेचें हर एक बायबलांत आसा तुमी वाचूना जावंक पुरो बट हर एक आसा तुमी सर्च केल्यार तुमकां मेळटा खंयचे खंयचे सन्निवेशाक खंयच्या संदर्भार तुमकां कालें वाक्य जाय तें बायबलांत आसा सो भुरग्यांक फस्ट आमी जेजूक इंट्रोड्यूस करचें सो लायफ इन क्रायस्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट तुम्ही LIC पॉलिसी करतात गिनांगी बट ये LIC पॉलिसी इम्पॉर्टंट लायफ इन क्रायस्ट LIC सो फस्ट थिंग लायफ इन क्रायस्ट सो भुरग्यांक आमी फस्ट जेजूक इंट्रोड्यूस करचे तांच्या लायफांत आनी एक खालेंगी म्हळ्यार आमी तांचे वयर मस्त पॉजिटीव थिंग्स उलोवचे कित्याक म्हळ्यार प्रोवर्ब्स 18:21 तशें बरोवन आसा जिवीत आनी मरण आमच्या जिबेच्या अधीन आसा खंय सो जिवीत म्हळ्यार कालें मरण म्हळ्यार कालें जिवीत म्हळ्यार बरें सांगती आमच्या आमी कालें भुरग्यां वयर पॉजिटीव थिंग्स उलयता पळय तें पुरा जिवीत म्हळ्यार भुरगीं कितें स्मार्ट आसात बरीं आसात ओबिडियंट आसात हें पुरा आमी भुरग्यां विशयांत उलयता जाल्यार ते पॉजिटीव थिंग्स आनी डेथ म्हळ्यार पिडा उलयता गी इल्लें कालें म्हणजे सिमटम्स दिसतना व्हडलें करून सांगता गी तें मरण सो आमी केदाळी कालेंय दिसून दी आमकां गोत्ता आसा आमच्या देवान आमकां दिला तो पोसता तो राखता सो आमी त्या भुरग्या वयर केदाळे पॉजिटीव थिंग्स उलयचे अफर्मेशन्स करीचे रातीक न्हिदतना वर्ड ऑफ गॉड सांगिचे भुरग्यांक सकाळीं उठ्ठना सांगिचे तांकां ते तांचे मायंड आमी वर्ड ऑफ गॉडाक ट्रेन करया कित्याक म्हळ्यार हें मोस्ट इम्पॉर्टंट जावन आसा हांवें म्हज्या लायफान केलां सो हांव तुमकां सांगता आनी एक नेक्स्ट कालें गी म्हळ्यार एक आमी सोम्याच्या मेटांनी चलोवचें नेक्स्ट इम्पॉर्टंट थिंग कालें म्हळ्यार आमचे घरचें एटमॉस्फियर आमचें घरचें वातावरण कशें आसा मम्मा आनी डाडा कशें आसात तें इम्पॉर्टंट कित्याक मम्मा आनी डाडाचें रिलेशनशीप भुरग्यांच्या जिवितांत मस्त इफेक्ट पडटा सो मम्मा आनी डाडाचें रिलेशनशीप बरें आसा गी तें आमी फस्ट पळयचें कित्याक म्हळ्यार भुरगीं आमी कालें सांगता तें फॉलो करनात बट आमी कालें करता तें फॉलो करतात कित्याक सांगचें की चड मम्मा आनी डाडा हें फॉलो करतात की पळयतात आतां तुवें जेवतना मोबायल यूज करनाका म्हळ्यार आमी यूज केल्यार भुरगीं सोडतात ते क्वेश्चन करनात ते तुवें यूज करियेत की म्हूण विचारनात ते देखून तुमी कालेंय करतना तुमी तें फॉलो करतात की म्हूण पळया मागीर तुमच्या भुरग्यांक शिकया फस्ट तुमी फॉलो करा आनी भुरग्यांक सांगा सो घरचें एटमॉस्फियर म्हळ्यार डाडा आनी मम्मा रेस्पेक्ट करतात आनी तुमच्या कालेय आर्ग्युमेंट्स आसूं दी बट भुरग्यांच्या मुखार करनाकात
तुम्ही रुमान तुम्ही इंत आसतना तुम्ही क्लॅरिफाय करा. झगडे करचे ॲक्च्युली रॉंग, केदाळे उलोवन क्लॅरिफाय करीचे. तुमच्या मध्ये कसलेय प्रॉब्लेम आसा की तुम्ही घरा भितर रुमा भितर उलोवन क्लॅरिफाय करीचे. भुरग्यां मुखार केदाळे तुमचे कसलेय झगडे आसूं दी, कसलेय पर्सनल इश्यूज आसूं दी, ते तुम्ही हें करनाकात, तांकां ते इफेक्ट जावन वचो. आनीक नेक्स्ट कालेगी म्हळ्यार आनीक काले म्हळ्यार नेक्स्ट मम्मा आनी डाडा आर वन टीम. तेंगे दाळे भुरग्यांक गोत्तासाचे मम्मा आनी डाडा. मम्मा कडेन गेल्यार मम्मान करेक्शन केलेंगी मारलेंगी तेदाळा हांव डाडाच्या लागीं धांवता, डाडा म्हाका प्रोटेक्ट करता, हें केदाळे भुरग्यांक येवन वचो. सो मम्मा आनी डाडा आर वन टीम. केद्दाळे आसाचे हांवें सांगचे प्रकार हांवें आनी म्हज्या हजबंडान डिसायड केला. सो प्रेग्नेंट आसतना हांवें डिसायड केला मम्मा आनी डाडा आर वन टीम. म्हज्या भुरग्याक डाडान करेक्शन करतना हांव मोदें वचना. कित्याक म्हळ्यार जायचे थोडे पाटी करेक्शन्स गरज आसा. बट बायबलान तशेंय बरोवन आसा देवाच्या जाणव्या प्रकार तुमी भुरग्यांक शिक्षण दिया म्हणून. म्हळ्यार तुमी करेक्शन करचें म्हळ्यार ओट्टारे सकणा मुखार मारचें, तांच्या कजिन्सा मुखार मारचें, करेक्शन करचें तशें न्ही. सो सकणा मुखार करेक्शन करनाकात. तुमी घरा आसतना करेक्शन सांगा आनी मोगान सांगा तांकां. मारन बडोवन एक आमी एका भुरग्याक चेंज करता म्हळ्यार ते खंडीत असाध्य, ते जावंकूच जायना. सो तुमी मोगान तुमच्या भुरग्यांक समजोवन मोगान उडयता जाल्यार ती भुरगीं खंडी जावनी बरी जातली आनी बऱ्या मेटांनी वाडटली. कित्याक म्हळ्यार वॉट यू गीव दॅट वूड कम इन रिटर्न. कित्याक म्हळ्यार तुमी मोग दितात की मोग वील डेफिनेटली कम. कित्याक म्हळ्यार तुमी भुरग्याक तेन्ना शिकयला मोगान डील करूंक, सकना वटू मोगान उलोवंक. सो हें एक इम्पॉर्टंट. बट मोस्ट ऑफ द टायम तुमी भुरग्यां वयर पॉझिटिव्ह ती उलया, पॉझिटिव्ह सांगा. आनी कोणेय येवन सांगलें हांव भुरगो मस्त धांवताने, मस्त पोखरी दिसताने, सांगला आयकान आसताने, सांगतात की ना म्हाका एक्सपिरियन्स जाला सांगतात. ते दाळ सांगा ना बा म्हजो भुरगो मस्त स्मार्ट आसा, तो खेळटा, ताची एज न्हय खेळटा तितल्यांत. कित्याक म्हळ्यार एग्री जायनाकात. कोणीय तुमच्या भुरग्या विशयान नेगेटीव थॉट्स घालून दी, कसलेंय सांगून दी, यू डोंट एग्री. कित्याक म्हळ्यार तुमकां गोत्त आसाचें. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या भुरग्यांक तुमी भुरग्यांच्या मुखार डावन करूंक ना. बरें करना तांच्या विशयान बरेंत सांगा, सकणा कडेन उलयतना बरेंत सांगा. आनी म्हजो भुरगो गी काही शिकना, काही प्रेजन ना म्हणनाकात कोणाच्या मुखार. ती मोस्ट इफेक्ट पडटा तांच्या ब्रेनाक. केदाळे सांगा बरो शिकता, ट्राय करनासा तो शिकोवंक, तशें सांगा. एटलिस्ट तुमकां गोत्त आसा खंयच्यान म्हण एक नेगेटीव म्हळ्यार खंयचे एक विशयांत तो पाटी आसा म्हणून तुमकां गोत्त आसा ते दाळ तुमी सांगा. तो ट्राय करता, ताचे बेस्ट दिता, तो ट्राय करनासा तशें सांगा. आनी एक कालें म्हळ्यार आमकां कालें भुरगीं जावंक जाय म्हणून तुमचें एक आसता थॉट. ओके म्हज्या भुरग्याक एंत शिकयचें, ओके म्युजिकल लायनाकच घालीचें, कीबोर्ड शिकयचें आनी कालें गिटार शिकयचें. नो, तुमच्या भुरग्यांक तुमी सांगलें न्ही. भुरग्यांचे इंट्रस्ट पळया. भुरगीं काले भुरग्यांक तुमकां कळटा ल्हान आसतना तांचे इंट्रस्ट काले, तांकां म्युजिकांत इंट्रस्ट आसा की या ड्रॉइंगांत इंट्रस्ट आसा की केदाळे त्या भुरग्यां वयर वत्ताड घालनाकात. ते ग्रो जावचे ब्रेन धाकटें आसता, ते ग्रो जायचे मात्र तें खालें ल्हान आतां जड आसा मात्र तें आतां वाडोवन आनी तें हें रूख जायचें आनी फ्रूट दिवचें. सो आतां तुमी फ्रूट दिवचें जाल्यार भुरग्यांक ते वर्ड ऑफ गॉड म्हणल्यार सीड घाला. कित्याक म्हळ्यार वर्ड ऑफ गॉड ते एक सीड जावन आसा, ते केदींच वेस्ट न्हय. आनी ते आमच्या जिवितांत कशें काम करता म्हळ्यार ते सीड पडलें ते किरला जाता, जड जाता, रूख जाता आनी हजारांनी फळ दिता. सो हे एक इम्पॉर्टंट. हांव रॉयल आनी प्रितिकाक सांगता तुमच्या भुरग्यांक ह्याच रितीन वाडया, कोणीय कालें सांगून दी. आनी केदाळे एक आमकां एक आसता मदर गिल्ट म्हणून गोत्ता गे पुऱ्या मदर्सांक गोत्त आसा मदर गिल्ट. सो म्हज्या बेबीक म्हाका अशें करूंक जावना, तें दिवंक जावना, हें दिवंक जायना. खंडीत तें गिल्ट नाका. कित्याक गोत्ताय आमकां गोत्त आसा मदर्सांक आमी आमचे 100% दिता आमच्या भुरग्यांक. आमी पेरंट्सांक खंडीत गोत्त आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी 100% आमच्या भुरग्यांक दिता आनी थोडे फाटी आमकां जायना, गोत्त आसना, सो मिस जाता वणना. आनी मुखल्या दिसांनी आमकां आमी करेक्शन करया. ओके अशें करूनच जाल्लें हांवें आनी मुखार हांव अशें करिना. सो तें मदर गिल्ट नाका. कित्याक म्हळ्यार जाल्ले थिंग्स सोडनच आनी मुखार हांवें देखून हांगा आहल्या सकट पेरंट्सांक एंत टिप्स दिवचे. भुरग्यां विशयान बरें उलया, बरें करना, त्या भुरग्यांक वाडया. कित्याक म्हळ्यार एज्युकेशनाचें एक इम्पॉर्टंट जावन आसा मॉरल आनी स्पिरिच्युअल लायफ. तें आहल्यार आसना तुमची भुरगीं खंडीत सक्सेसफूल जातात. ते भुरगीं गॉड्स किंगडमांत आसात की हर एक संगती तांकां जातलें. सो हे ल्हानशें हांव बरें मागचें एक टॉक हांव हांगासर एंड करता. आनी थँक्यू प्रितिका आनी रॉयल म्हाका एक अवकाश करून दिल्ल्याक. थँक्यू सो मच.
Congratulations once again. Thank you, Mrs. Jyoti Pinto, for those wonderful toast. Don gatt taliyo Jyoti bai kami divya. Bomogan mukhariyono bohu apurbain hangasir bare magla. Thank you. देव बरें करो. उसला तुमका एक सवाल विचारता. एका आवयन आणि बापायन एका बाळशाक दिव्येत जाल्ली बोवर्ती काणीक खंयची? रॉयल आणि प्रितिकान इतनाक दिव्येत जाल्ली बोवर्ती काणीक खंयची? गुरकारान कितें म्हणटाय? खंयची जाता? जेजू. ओके. मोग बेसांव. उलया इल्ले उलयजे उलयल्यार मात बरें जाता. एका आवयन बापायन एका बाळशाक दिव्येत जाल्ली बोवर्ती काणीक खंयची? ब्लेसिंग्स बेसांव. मागीर ह्या कुशेन सांगा. एका आवयन या बापायन बाळशाक दिव्येत जाल्ली बोवर्ती काणीक पवित्र स्नान. ओके. मागीर तितलेंच गे मोग. एक जाणारी अशें म्हणटा एका आवयन आनी बापायन एका बाळशाक दिव्येत जाल्ली बोवर्ती काणीक म्हळ्यार पटापट आनी एक भुरगेंकय. जायत गे रॉयल एंड प्रितिका कितेंय जावं तुमच्या जिवितांत सर्व बरें जावं दे म्हणून आमी आशेतां. इतन सवें तुमचें जिवीत नंदन जावं कुटुंबा जिवीत बरें जावं अशें म्हण आशेव्या. आनी एकच उतार तुमी सांगत जाय. हांव 3, 2, 1 म्हणटा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स रॉयल एंड प्रितिका म्हणा जाय. म्हणटात गे कितें उलयनात आयतार म्हणून गे. कॉंग्रॅच्युलेशन्स रॉयल एंड प्रितिका. या प्रितिका आयले मो ऑलरेडी. कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटात. कम ऑन हियर वी गो. 3, 2 and 1 with a louder voice. Come on. Congratulations रॉयल एंड प्रितिका. आणि मग थोडो वेळ आसा हांगासर थोडे तणपिवन आणि स्टार्टर्स हांगासर आसतले. ओवर टू कोंकण केटरर्स. Coming down, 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 bow down, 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 yeah. Shake it. संभ्रमांत वांटेली जाल्ले मनरेक बाप रोशन कोडेरो मुखल्या कामानंती हांगा तावन निर्गमन जातले. फादर रोशन कोडेरो तुमकां कुटुंबाच्या तर्फेन आमी देव बरें करूं म्हणटा. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to feel that? आणि मगचनो हांगासर थोडो वेळ आसा. पयले एक नाच आसा. देखील मुखार सरचे आणि नाच सादर करचो. हात केले आसा जाल्यार दोन गट्ट ताळयो ताका आमी दिवया. मुखार सरचे नाच सादर करचो. एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे ते घे ते घे ते.
ಲಕ್ಷ್ಮಿಗೆ ಬರಿವೋಳು ಬರಿವೋಳು CTV ಮಾತಗೌಡ್ರಿಗೆ ಬರಿವೋಳು ಬರಿವೋಳು ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ನೋಡು बहुशा हातांत प्लेट आसा म्हणून चिंता कोणी ताळयो दिवनात हात खाली आसले एक दोन घट्ट ताळयो दिया पळया येस तुजें नांव कितें रे मा प्रिन्सी खंयच्या क्लासीन शिकताय रे मा 7th स्टँडर्ड खंयच्या इस्कॉलान बलमट ओके तूं व्हड जाल्या उपरांत कितें जावंक आशेताय रे पुता डॉक्टर जाता गे दोन घट्ट ताळयो दिया पळया ताका सर बरें जावं दी अशें म्हणून आमी आशेवया थँक्यू कॉंग्रॅच्युलेशन्स भोव अप्रुबाचो नाच सांगासर प्रदर्शन केला And ladies and gentlemen, a child is a gift of God. A child is a gift of God and baptism is gift wrapping. एक भुरगें देवाचें देणें आनी बप्तिस्म त्या भुरग्याक रक्षा कवच आनी बप्तिस्म दिला पवित्र स्नान दिला रॉयल आनी प्रितिका खंडीत जावन सोमेस्तांक आभारी जावन आसा तांच्या काळजांतली बोगणां आतां प्रितिका एन रॉयल मुखार सरतात आनी आमा समोर दवरतात देव बरी दोन बार दिवंक तुमकां सोमेस्तांक पयले सुवाते हो दीस फावो करून हें कार्य बरे रितीन फावोंक करपा दिल्या देण्या देवाक काळजांत अर्गां दिता हांव अर्गां दिता बाळोक जेजूक इतनाक आमच्या जिवितांत वर्ते देणे जावन आमकां दिल्ल्या खातीर हांव उगडास काडटां सरल्या आमच्या कुटुंबाच्या संध्यासो प्रत्येक जावन आबांसो मायसो आनी मामासो तांकां ससनाचो विशय मागता आयचो दीस रॉयलाक आनी म्हाका वर्तो संतोशाचो दीस जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आज आमच्या बाळाक पवित्र स्नान आनी पाळ्यान दवरचो संभ्रमाचो दीस ह्या बागी संदर्भार हांगा जमलेल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर डेनीस तांणी आमच्या बाळाक पवित्र स्नानाचो संस्कार दिवन बरें मागल्या खातीर तशेंच थँक्यू म्हणटा फादर मार्क आनी फादर विक्टर तशेंच फादर रोशन कोर्डेरो हांचोय हांव देव बरें करूं म्हणटा रॉयलाच्या मम्मी डाडा आनी भाऊ रायानाचो तशेंच म्हज्या मम्मी डाडा डेरीक आनी हेरीक दाटूचो आमच्या जिविताचे मार्गदर्शन जावन आमकां बऱ्या फुडारा खातीर सदांच आमच्या संतोशा खातीर वावरूंक मातने आमच्या जिवितांत जाय जाल्ले प्रेरक आनी मार्गदर्शन ती जावन आसात तशेंच वणी रिशलाचो उपकार बावुरता म्हज्या हर एका गरजाक पावल्या खातीर आमच्या कुटुंबाचो सहकार इतलो गरज आसा आमकां कळीत आसा आमच्या जिवनान कुटाम एक वर्तें देणें जावन आसा प्रत्येक जावन आग्नेल अंकल सिल्विया आंटी ऑल्विन अंकल आल्फोस अंकल नताला आंटी जेनिशा जॉयसन दाट्टो सुरेश अण्णा लिडिया बाय म्हज्या हर एक गरजाक पावल्या खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा बरें कान बरें नान दिवन कितेंय उणें करिनासतना म्हज्या बाळाची जतन घेतिल्ल्या म्हज्या मम्मी डाडा आनी मायचो विशेश रितीन उपकार आठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा हांव थँक्यू म्हणटा ज्योतिबाई असो ह्या कार्याक बऱ्या उतरांनी भलायकी मागल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा गुरकाराचो प्रतिनिधीचो आनी सर्व वाड्याकारांचो हें कार्य बरे रितीन चलोवन व्हरूंक आदार दिल्ल्या MC रोशन DJ जेसन एडविन दट्टू डेकोरेशन नेल्सन फोटोग्राफी रुचीक जेवण तयार केल्ल्या कोंकण कॅटरर्स तुमच्या सर्वांचो उपकार बावुरता आमचे वयर मोगदर नायल्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं थँक्यू देव बरें करूं प्रितिका आनी रॉयल प्रितिका मस्त उलयलें रॉयल एका सुत्रान सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हण पळया हांगासर आयिल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं देव बरें करूं रॉयल आनी प्रितिका ही आमच्या
संभ्रमांत आमकां समय सांक वांटेले केल्ल्या खातीर देव बरें कर म्हणटा देखून तुमी बसका स्विकार करची आनी म्हाका अशें कार्य मुंदर व्हरून व्हरता आसतना हांगासर आनी एक नाच आसा देखून मुखार सरचें आनी नाच सादर करचो. पाके तू धनक फिर दी की वर अपने तो नड़ाओ नीलम जड़े चम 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 के सितारे वर्गी body while you pushing on me don't you in the party I can do this all week we'll be dancing till the morning go to bed we won't sleep chum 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 ke sitare वर्गी body while you pushing on me don't you in the party I can do this all week we'll be dancing till the morning go to bed we won't sleep chum chum ke sitare वर्गी body while you pushing on me ಅಸುರನಿ ರಾವಣ ಹರಿಸಕೂಟ ಮತ್ತು ಒಂದು ರಾಕ್ಷಸರಾಡ ಪತ್ತದಲ್ಲ ವೀರ್ಯ ಕೊಟ್ಟನಾಡಿ ಶೌರ್ಯ ಮುಟ್ಟು ಮಾಡ ಕಾತ್ತೊರು ವೀರ ಸಂದೋರಂ ಚುಮ್ಮಾದೆ ಎನ್ನಾಳುಂ ಕಂದೋರ ಚೂಡನ್ ಮಾರ ಕೊಲವೆರಿಯುಳ್ಳೋರ ಇಲ್ಲೇಳುಂ ಕೈಯೋಕಿನ್ ತನ್ನೇಳಂ ಕಂಡೋಡ ಬನಿಯಿಲ್ಲ ತೋರ ಉಡನಡಿಯಿಟ್ಟೋರ பட்டன பார்த்தாலே பல்ஸ் தும்பாடி கொட்டுபா மீனெல்லாம் கூத்தாடுமே இரவ கலரா கொஞ்சம் லேபிலேடி சால்ட்டும் நான் தொட்டா ஸ்வீட் ஆகுமே மோனிகா love you Monica baby ma Monica kichma kichma Monica love you Monica baby ma Monica kichma kichma zum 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 tak zum bata jumma zum tak zum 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 tak zum bata jumma zum tak kala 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 zum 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 tak zum bata jumma e udrale Undra muja mama, aniyaw sang tatuka. Undra muja mama, aniyaw sang tatuka. Ani mazori chapila lagi selu madinaka. Ani mazori chapila lagi selu madinaka. Undir mama I love, ani pachi pona liplo. Undir mama I love, ani pachi pona liplo. Ani mazori chapila nataka yaka kasanailo. Ani mazori chapila nataka yaka kasanailo. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. वाव रवा रे पुता रवा दोन गट्ट ताळी होती आपल्या तांकां बरेंकन हांगासर नाच केला आयले वार मुसर लिल्ली मस्त फेमस जाल्लें वय मू आतां मोनिका मस्त फेमस जाला
मोनिका लव यू मम्मी वय मो पहिले बरं लिल्ली आलं या किती जाऊ भो बरें करणं हांगसर ताणे डान्स केला तुझे नाव किती रे पुता प्रिशॉन सीवन वाव तांगे दोन घट्ट ताळयो दिव्या बरें करून डान्स केला थँक्यू सो मच देव बरें करूं आणि मग चलो संभ्रम असो एकच खेळ हांगसर सिंपल खेळ बसुल्ले कडेच आईच्या भुरग्याचें नाव कितें उलया इथन स्पेलिंग कितें ETHAN कितली स्पेलिंग आसात तातूं 5 आसात वयमो डिसिल्वा DSILVA कितली लेटर्स आसात 6 5 + 6 11 टोटल 11 लेटर्स आसात वयमो लायकवायज तुमकां एक सोबीत नाव आसा फर्स्ट नेम सेकंड नेम थर्ड नेम म्हजें नाव रोशन विन्सी सांतुमार रोशन 6 letters विन्सी 5 letters सांतुमार 11 letters total 22 letters जातात likewise in your name you just count all the letters and total it up whoever gets the highest one will get a prize तुमच्या नावांतली letters alphabet कितले आसात letters आसात total करा whoever gets the highest will get a prize a simple one if there is a tie एखाद्या वेळा टाई आयिल्लें तर कोणाक हायेस्ट म्हळ्यार सड्ड प्राय आसा पळया तांकां इनाम दिता हांव जैत गे ओके डन नाव यू कॅन स्टार्ट काउंटिंग एंड टेलिंग युअर 16 ओके 16 आसात तुमच्या नांवाची पुरा लेटर्स ऍड करा डेरिक DERICK प्लस रोच ROC मोद्दे नांवाला टोटल कितली लेटर्स जातात घेवन हियर इट इज 16 25 26 okay magir 28 okay 28 anything more than that 28 ताचे किसडीत कोणाचे आसा म्हजें खाली 16 आसा 17 आसा म्हणून वगत बसलें आतां राईट ओ ना 28 इज द हायेस्ट टिल नाव म्हजो मास्टर तो म्हाका शिकयला सरान सर तुमचें फुल्ल नांव सांगा पळया मेल्विन शिलानंद अल्बुकर्क Melvin Shilananda Albuquerque. Yes. So 28 alphabets tantu asat. Dusra konai ki नाम म्हणून चिंतन 28 अल्फाबेट्स तर मेल्विन सराक हे इनाम वता सर तुम्ही दयकर मुखार येवन इनाम आपणायचे म्हणून विनंती करता दोन घट्ट ताळयो सराक आमी दिवया तांकां आमी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणया देखून तुम्ही प्रिन्सी देखून तुम्ही मुखार येवचे आणि इनाम घेऊनचे वसा तांकां एक दोन घट्ट ताळयो दिवया कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणया प्रितिकाक कोळारा धन बाळंतेर जाल्या उपरांत प्रितिकाकाने बाळशाक भोव बरें करून पळयला आयडाबायन देखून आयडाबाय तुवें हांगासर मुखार येवच्याक विनंती करता लिनाबाई आनी रॉयल तिका मान करूंक आशेतात मोगाची खाणीक अर्पण करच्याक ती आशेतात लिनाबाई रॉकी दट्टू देखून तुवें मुखार सरचें आनी आयडाबायक मोगान मान करच्याक विनंती करता आयडाबाई या कुशीन ये येस आयडाबायन दुवेक आनी नातवाक बरें करून पळयला तांचो बाळंतेर बरो जावचे बरी तिणें मस्त वावर घेतला तिका एक दोन घट्ट ताळयो दिवया खंडीत जावन एक आजी जावन आवय जावन तिणें आपली जबाबदारी बरी अंतरण पाळल्या लिनाबाई रकी दट्टू मुखार सरचे रॉयल मुखार सरचे तिका मान करचो दोन घट्ट ताळयो दिवया कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक्यू आनी मग नो रॉयल आनी प्रितिका मम्मी डॅडी जाल्यान तांकां एक भुरगो जाला आमकां समेसान संतोष तांकां आमी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणया अकरेचे पावटी घरा येचे पयले तुमी कितें करतात गोतू ना हांव 1 2 3 म्हणटा ऑर 3 2 1 म्हणटा विसील जाल्यार विसील दिया बॉब जाल्यार बॉब घाला ताळयो जाल्यार ताळयो दिया तांकां खुशी जाय आर यू ऑल रेडी येस कम ऑन हियर वी गो 3 2 and 1 येस इतन सवे रॉयल आनी प्रितिका तुमचें जिवीत भंगाराचें जावं अशें आमी आशेतांव एक घडीभर उबेन जावया जेवणाचेर आशिर्वाद आमी मागया
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. मोगाळा बापा, रॉयल आनी प्रितिकाक भुरग्याचे देणे तुवें दिल्ल्या ह्या वक्ता तुका आमी अर्गां दिता. इतना पसत आमी मागता ताणें जन्मायेन प्रायेन मोगान वाडाशें भलायकेन ताका तूं सांबाळून धर अशें म्हणून आमी मागता. आनी ह्या संदर्भात ह्या कुटुंबान आमकां म्हणून आयतें दवरल्या ह्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद आमी मागता. जवान तयार केल्ल्या कोंकण केटरर्स हांचे वयर सेंकवेच्या मसमयस वयर तुजें आशिर्वाद घाल. हे जवान सेले वरवीं कुडीची आनी मोतीची भलायकी आमकां लाभय म्हूण आमी मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. थँक्यू. देव बरें करूं. DJ Rosh Remix.
DJ Rosh Remix. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money as long as I can feel the beat. I don't need no money as long as I keep dancing. Come on, turn the radio on. It's Saturday and I won't be long. Gotta paint my nails, put my high heels on. It's Saturday and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money
हात विश्वासाची Have you ever been with somebody that makes you feel wild? You couldn't beat this at all if you tried. In the darkest of nights when our bodies collide, that love that is so hard to find. No lo puedo negar, en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál es tu plan, a dónde quieres llegar. Tu fuego me vuelve a quemar y yo, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. It's inside us, it's out of control. Which way to go, we never know. Now you take me to places never been before. I can take it no more, I'm yours. No lo puedo negar, en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál es tu plan, a dónde quieres llegar. Tu fuego me vuelve a quemar y yo, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. मोगात लागून खालचा मोठा फेकला उंचो तुझे विणे सांगू वांगो कसो मोगात लागून खालचा मोठा फेकला उंचो तुझे विणे सांगू वांगो कसो फुलाचो बायेक जाला हांगो पिसो लोकांक तुजो लायक करगो कसो विदेश लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळोवन तुजी लिल्ली आल्ली किल्ली Kandare lili, enmu hudal panondo, alena kudere mali. Amido di Cesara, petau casara, fai di tiro sakili, donna pitera, kedna kari Cesara, saler casara. सगळी आमची पाटला बाबा वेदांत्या घरा पटवण बाबा पडता ओढले सगळे असताले 7 रुपये बेडा सगळी डान्स मारताले मुलं सुद्धा नव्या उठा सगळे सोपताले आम्ही दोघी नाटका साहेबा कोणशा उठाले पटवण बाबा पडता ओढले सगळे असताले 7 रुपये बेडा सगळी डान्स मारताले मुलं सुद्धा नव्या उठा सगळे सोपताले आम्ही दोघी नाटका साहेबा कोणशा उठाले आम्ही दोघी सेतारा पेताव कासारा बायको किती रोसा किती दोन नाटकरा
पुन्हा देवी सेतारा सांगारी सांगारा चक्री आपली पाटला बाबा वेदाच्या घरा கடலை பொங்கல் பூனாமிலே உண்டாச்சு உன்னை காதலுச்சி ஏத்துட்டா எனர்ஜி தலையை சுத்த வைக்கும் வலி பண்ணாச்சு என்னை பார்த்தாலே பசரும் வாடி மீனெல்லாம் காடும் கலராகும் விளையாடி சொல்லும் நான் தோட்டா ஸ்வீட்டாகுமே Summertime
ಮರೆಯಬಾರದು ಆಗ್ನೆಸ್ ಕಡೆ ಹೋಗುವಾಗ ಆಗ್ನೆಸ್ ಕಡೆ ಬರುವಾಗ ಹುಡುಗಿರ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ನೋಡಬಾರದು ನೋಡಿದರೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಸ್ಟಾಕಿಂಗ್ ಮಾತ್ರ ಮಾಡಬಾರದು Surangani, Surangani, Surangani kamal kanawa. Malu, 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 dengan aku malu. Surangani kamal kanawa. Surangani, Surangani, Surangani kamal kanawa. Malu, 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 dengan aku malu. Surangani kamal kanawa. तुझसे आया मेरा दोस्त और दोस्त को सलाम करो हाथ को खाओ पियो दिल को आराम करो बाबा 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 अरे उसके लिए मैंने कंट्री मंगवाई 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 जेमसन पीने वाला दोस्त अरे दोस्त को